जो पेंडिंग उरलो शेतकऱ्याचो आयिल्लो आसा अशी इनपूट मेळ्ळा कितें सविस्तर म्हायती कितें आसा? हांवें टायम टू टायम सांगलें आसा शेतकऱ्यांचे पयशा बद्दल पयशे आसात ते तांकां जाता तितले बेगीन मेळचे आमचो पयलीसान प्रयत्न आसा। डॉक्टर प्रमोद सावंत सुद्दां आमचे जेन्ना ऊस उत्पादन करणाऱ्याचो जे पयशा बद्दल आमी जेन्ना डिस्कस केलें तेमी ताबडतोब तांकां मान्यता दिल्ली आसा। आतां जे अनहार्वेस्ट जे केल्ले ऊस आसले त्या ऊसाचो सुद्दां जे 80 लाख आनी चिल्लर जे आसा ते पयशे पयर आमी शेतकऱ्यांक आश्वासन दिल्लें की तुमकां जेन्ना तुमी चवथीच्या पयलीं सुद्दां तेंची थोडीशी मागणी आशिल्ली तेन्ना सुद्दां तांकां जे सपोर्ट प्रायस जो आमी दितात जे 1800 रुपया ते दिवप जाल्ले आनी जो ऊस जो हार्वेस्ट केल्लो आसलो अनहार्वेस्ट ऊस जाल्लो तेजे 80 लाख उरले ते तांकां म्हणले की जातले बेगीन दितले आमी आनी ते आयज पर सीएमान एज ए फायनान्स मिनिस्टर क्लियर करून आयज पयशे तेंचे पावल्ले आसात। म्हणजे जे आश्वासनाक जे शेतकऱ्यांक आमी उत्तर दिल्ले शब्द दिल्लो त्या प्रमाणात ते 80 लाख सुद्दां आमी दिला। म्हणजे जेन्ना जेन्ना ऊस उत्पादन करणारे आसूं ते बाकीचे इतर शेतकरी त्यांचो शेतकरी आधार निधी जावं किंवा ऊस उत्पादन करणारे लोक जे आसात तांकां ते सपोर्ट प्रायस जावं किंवा हार्वेस्ट करपाचो जो हे जावं किंवा अनहार्वेस्ट हे तिनूय जे आसात ते तांकां जाता तितले बेगीन मेळपाचो असो आमचो प्रयत्न त्या प्रमाणे करीत आसा। आतां ह्या वर्साक जे हार्वेस्टिंग करपा खातीर सुद्दां पयलीं 200 रुपया आसले ते सुद्दां ह्या वर्सा आनी 400 रुपया वाडोवन 600 रुपया केल्ले आसा। म्हणटकीच शेतकऱ्याच्या बाबतींत ह्या पॅन्डेमीक सिच्युएशना भितर सुद्दां कांयच कसलीच उणीव हे केल्ली ना। जेन्ना हे फायनान्शियल थोडीशी क्रायसीस आसतना सुद्दां शेतकऱ्यांक कसलो त्रास जावचो ना हो सरकारान टायम टू टायम केअर घेतलो आसा आनी तेजोच भाग म्हणल्यार हो 80 लाख जे अनहार्वेस्ट जे आतां ऊस आशिल्ले तेजे पयशे आयज शेतकऱ्यांक दिल्ले आसा। आनी इश्यू आसा कोल जो आसा तुमचे नेबरींग नाकाल लागला ताजेर तुमचे कितें कोलाचो इश्यू सामको हायलायट जाला नाही ह्या विशयाचे सगळे पयर सुद्दां म्हणजे काही डेलिगेशन येयल्ले भितून पंचायत येयल्ले काही आमचे NGO लोक आसले काही संस्थेचे लोक आसले आनी तांकां हांव सीएमा कडेन मिटींग घडोवन हाडली। सीएमान तेजेर डिस्कस केल्लें बरे पैकी तांचे सगळें आयकून घेतलें आनी परत एक 15 दिसांनी आमी तुमचे परत डिस्कस करतले अशें सांगलें आसा। सीएमान सुद्दां प्रत्येक फावटी जो विशय आसा जे तेजेर लोकांचे आयकून घेतले आसा पूण हांव परत एकच दिसता म्हाका सांगन दिसता की प्रत्येक विशयाची चर्चा करपा खातीर जेन्ना सीएम आमचे राज्य आसतात किंवा अवेलेबल असतात तेन्ना वेगळे विशय असे लोकांनी करचे न्हू कित्याक जर डावट आसत जाल्यार सीएमा कडेन बसून डिस्कस करपाक जाय। तेन्ना सुद्दां म्हजे लोक येयल्ले हांव तेंच्यांनी बसून आमची जॉयंट मिटींग जाल्ली। आतां सुद्दां जे कोण हे आसतात तेंचे आनीक कितें आसत जाल्यार सुद्दां बसून आमी तेजेर डिस्कस करूं शकतात तेंचे कितें करपाक जाय। परत तुमगेल्या वाठारा भितर पुलीस स्टेशना मुखार एक एक्सिडेंट जावन एकटो एक्सपायर्ड जाल्लो थंय तुमी कंपाउंड म्हणटा एक बांद म्हणून सांगली ती सामकी हलकी तो WRDचो ते पयलींचो कॅनल तो कॅनल थंय झोपा असले कारणांनी भरपूर सायडीचो तो खूब पयलींचो तो दिश्टी पडनासलो बरो हो अपघात घडलो तेन्ना कळना पूण आतां हे असले अपघात घडचो न्हू म्हण टेम्पररी सद्या थंय कंपाउंड जालो जावचो हे केअर घेतले आसा। पूण हांवें ऑलरेडी आमच्या WRDक डिपार्टमेंटाक सांगले आसा मिनिस्टराक कळयल्लें आसा की जाता तितले बेगीन ते पुरोन उडोवपाक पूण आतां परत असलो इन्सिडेंट घडपाक जायना म्हणून सद्या ब्लॉक केल्ले आसा। ना पूण फावंडेशन ना आनी ताका अर्दी बांदला आमकां दाखयल्ली जो ज्या पद्दतीन रोडा वयल्यान स्लीप जाले उपरांत खंय तरी सकयल परत असलो अपघात घडपाक जायना म्हणून थंय कंपाउंड जो बांदून तो कवर केल्लो आसा PWD पूण सगळे फुडें काम करता त्या WRD ना पूण एक सायड बांदलीच ना रोडा सायडीच्यान एकूच सायड बांदल्या एक सायड ओपन धरल्या मेन सायड पार सायड ओपन सोडल्या सायड उरल्या बरें बांदून घेवया।